म्हापशा कुचेली तार न्हंयत उदक ना, रिगला त्यो कोयराच्यो राशी। थळाव्यांनी कागाळी करूनय कांयच दखल घेवंक नाशिल्ल्याचे खुद्द थळाव्यांनी सांगले। कुचेले वाठारांत तार न्हंय आसा। खूब वर्सां आदीं सावन लोक थंय गणपती विसर्जन करता। तशेंच पयलीं थंय लोक न्हाताले, पूण आयज परिस्थिती एकदम पेड्ड्यार जाल्या। ही न्हंय पुराय कोयरान आनी घाणी घुट्टांनीत बुडिल्ली आसा। फक्त चवथी कडेन संबंदीत खाते न्हंय नितळ करतात। उपरांत यो रे म्हज्या मागल्या अशी गत जाल्या। आमी आतां आसा कुचेले वॉर्ड नंबर 1 म्हणटात थंय, आनी तुमी पळोवंक शकता ती गार्बेज पळोवंक शकता तारीची 3 पार्ट तुमकां दाखयतलो। एक झरीचो पार्ट दाखयतलो, मदीं कुचेलीचो पार्ट दाखयतलो, आनी तिसरो पार्ट आसा तो आमचो पोरणे सापार म्हणटात पळय ते। आमकां कळना की कचऱ्यान तार आहा की तारीन कचरो आहा तेच कळना हांगा सांगपाचें म्हटल्यार। आनी आमचो देवी देवता हांगा बुडयतात। श्री गणेश जावं, सरस्वती माता जावं, श्री कृष्ण जावं, सगळी देवी देवता आहा पळय हांगा विसर्जन करता। आणि आमचो सुशांत हरमलकर आसलेलो पळय त्यांनी 4 ते 3 लेटरां आमचो सुभाष शिरोडकर आहा पळय तांकां तेंच्यांनी लेटर केल्लेले की बाबा ह्या तारीचेर लक्ष घाल आनी बेगीतल्या बेगीन आमकां सारकी करून दी। अजून मेरेन तरी तेजेर कांय एक्शन जावंक ना। चवथीच्या आदल्या दिसा फक्त एक दीस येतात, JCB घालतात आनी JCB घालून ते त्याच गणपती बुडयता पळय थंयच ते त्याच पुरते काडून आमी विसर्जन करता। हे परमनंट सोल्युशन जावंक जाय आसलेलो। वयर स्क्रॅप यार्ड आहा पळय आनी झर आहा पळय आमची, थंयच्यान कॅमिकलाचें उदीक आनी हे गार्बेज थर्माकोल बीन सगळे हे व्हांवून येता पळय, थंयच्यान येता ते व्हांवून। हे पळय कितें हांगा अळशीक जाला ती सगळी, आनी हांव हांगाच रावता। हांगा नानाचो व्हड हांगाच जाला। तारीन न्हातालो पितालो हांव, गरयताले, नुस्तें धरताले, सगळे अळशीक जाला। सोरो बियन बाटले उडयता, गार्बेज हाडून उडयता, वचोंक वाट ना सकयल। आनी इतली घाण जाल्या हांगा परत बिल्डींग जाला सगळे, आनी ती व्हाळ आनी ती तार सगळे मिक्स जाला, कांय दिश्टीच पडना भितर, देवळाकय वाट ना। सगळे म्हणजे इतली घाण जाल्या, सरकारान नदर मारून ते सगळे नितळ करूंक जाय। वॉर्ड मेंबर्स आमचो येवन पळयना, तिणें पळोवंक जाय सगळे आनी लिफ्ट करून घेवंक जाय। हांगा गणपती बुडयतात हांगासर, सगळे इतले अळशीक जाला। देव सुद्दां खुरीस आहा हांगासर, कोणूच ते नदर घाली ना। आमी आतां कुचेलीच्या व्हाळार उबी आसा। कुचेलीच्या व्हाळान ही कितें म्हणटाले हे आमचे गार्बेज हो झरी कडसून हांगा येयलो आसा। झरीवान ही येल जी उदकान येयला ती इतली मातल्या की सबन अर्दो किलोमीटर 1 किलोमीटर आसा जाल्यार हांवूय नको त्या वयर आमी तरी पावना। व्हाळो भरलेलो ना हो, हेवटेनसून म्हशी वचपाक कळना, हेवटेन म्हशी येवपाक कळना, कांयच कळना। व्हाळ आसा काय गार्बेज आहा काय कितें येयले आहा त्यो। पयलीं हांगा म्हशींक धुताले आमी, न्हाताले, इतले क्लीन उदीक आसले। आनी आतां सारकेच पाड पडले जवळ जवळ 10-15 वर्सां। आनी ह्या 4-5 वर्सांक तर हेवटेन वचोंक जायना, इतलो भरलेलो हांगासर बंद करा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी मुजैफ शेख।